देव कपलेश्वराक विनम्र वंदन करता, भगवतीक विनम्र वंदन करता। आज खूब म्हाका आनंद जाता, कारण सकाळी फुडें आमी पवित्र अशा तपोभुमीचे जी दिनदर्शिका आसा ती 2025 हिचे मडकय मतदारसंघात घराघरा पावपाक आनी आजूबाजूच्या मतदारसंघात जे आमचे कार्यकर्ते आसात तांच्या माध्यमांतल्यान घराघरा पावपाक आज आमी त्याचे विमोचन समारंभ केलो। तपोभुमीचे सगळे जाण आज संप्रदाय थंय आयिल्ले, परमपूज्य स्वामीक हांव विनम्र अभिवादन करता। आणि आमची काही वॉटर रिसोर्स डिपार्टमेंट, गव्हर्नमेंट ऑफ गोवा आणि पंचायत हांच्या माध्यमांतल्यान काही कामां आमची पेंडींग आशिल्ली ती जवळ जवळ 2 वर्सां हो व्हाळ सारको करचो अशें मनात आसून प्रायोरिटी लेटर 2 वर्सां पयलीं दिल्लें। आज त्याची सुरवात, तातूंत हो एक व्हाळ आसा, भगवती देवळा कडचो एक व्हाळ आसा, भगवती देवळा कडचो एक व्हाळ आसा, त्यानंतर आमचो स्नेह मंदिरा कडचो ते मोठें काम 45 लाखाचें तें आसा, तेंय 5 सालां। त्यानंतर आमचो तळावलेचो व्हाळ, अशे काही ज्यो वणटी आशिल्ल्यो त्यो पडल्या आनी लोकांची मागणी आशिल्ली, हांगा लोकेश्वर प्रतिश्ठानाची मागणी आशिल्ली व्हाळ बांदून घेवन भुरगीं जीं आसा तांकां त्रास जावपाक जायना म्हणून हें काम करचें। आनी त्या खातीर पंचायत रेजोल्यूशन आयल्या नंतर हे कामाची जी प्रायोरिटी आशिल्ली ती 2 वर्सां पयलीं हांवें दिल्ली। त्यानंतर काही कारणां लागून, स्पेशली जे आमचे इलेक्शन आयले ताका लागून, त्यानंतर दुसरें इलेक्शन आयलें आमचे सेंट्रल गव्हर्नमेंटाचे, ताका लागून अशें लागून एक गोश्ट प्रलंबीत उरली। त्या कामाची सुरवात आज हे म्हज्या हातान, म्हजे बरोबर सगळी पंचबोडी आसा, सरपंच, जिल्हा पंचायत सदस्य बाब गणपत आसा, इंजिनियर बाब शैलेंद्र आसा, हांच्या हातून आनी गांवचे लोक आसा, सगळे पंचायतीचे पंच आसा, तांकां घेवन हे कामाची सुरवात जाता। कॉन्ट्रॅक्टराक रिक्वेस्ट की बरें काम करून दिवचें आनी बऱ्यो गोश्टी समाजांत रुळोवपा खातीर काम करचें।